अशें न्हू हे गोंयान ह्यो कंपनी आतां पळय आतां येयलेल्यो आहा तर गोंयकार बेकार कित्याक तर गोंयकार बेकार कित्याक आयज गोंयकाराचे भुरगे आमचे शिकल्या आयज शिकोन करून आयज बेकार घरा बसलेले आहा तर ह्यो कंपनी कोणाक लागून ह्यो कंपनी आमच्या गोंयान पळय येयल्या त्यो आमच्या गोंयकारांक बेनिफीट जावंक जाय न्हू आयज भायलो लोक आयज ह्या कंपनीनी आयज पळय कामाक आनी हे सगळे पळय हे HR सगळे ते भायले ते कोणाक घेतले ते आपल्याच लोकांक घेतले न्हू गोंयकारांक थोडे आनी मेन म्हणटा तो हॅरेसमेंट ह्या गोंयान आमच्या गोंयकारांक हॅरेसमेंट करता कित्याक पासत बाबा तेंचे मनीस हांगा तर कामाक लावंक जाय आनी आमच्या मनशांक हॅरेसमेंट करून ते काम वाजोवन सोडून घरा वचोंक जाय हे तांकां जाय पूण गव्हर्मेंट प्रोटेक्ट कोणाक करता गोंयकारांक न्हू गव्हर्मेंट प्रोटेक्ट करता तांकां भायल्या लोकांक कित्याक तेंचें बेनिफीट आहा गोंयकारांक तेणी सांडून दिल्यात सारके आमी नको कित्याक वचत म्हणून बाबा गोंयकार म्हणजे कितें आयज आमकां तो आयज ह्या कंपनीन तो सिरीज ना जाल्यार गोंयकाराक तुज्या गोंयान रावन फायदो कितें गोंयकाराक तो फायदो कितें आवय बापूय शिकयता बाबा तुजो फ्युचर करपाक आनी हें आमच्या गोंयान तर आमकां ना जाल्यार आमी कितें भायर वचपाचें हांगा थिंगा वचपाचें हांव भायलो लोक हांगा गोंयान मजा मारता VIP ट्रिटमेंट आयज म्हणटा तो मायग्रंटांक हांगा गोंयान मेवता आमच्या आनी गोंयकार भुरगो सफर जाता पोट भरपाक तो तेचेय म्हणो कितें की बाबा पळय बायल भुरग्यांक कसो पोसतलो तो स्कूल आहा आनी तुमी जाणा आतां गोंयान म्हारगाय पावल्या खंय पळय ती गोंयान म्हारगाय पावल्या पळय खंय ती म्हणटकूच हे कितें सगळे आतां गोंयकार वाजोवपाचे आनी सोडून वचपाचें आनी तेणी जाय तें करपाचें हांगासर हें जावंक फावना दीस इज नॉट करेक्ट कित्याक आमी आतां हांगासर येयल्या कितें तरी बरेंपण कितें करपाक आतां भुरगे आमचे तर गांवकार तर ह्या गांवकारांक पासून हांगासर आतां एंट्री ना तो वाजोवपाचो सोडपाचो तुवें वचपाचो हें सारकें न्हू हे कितें तरी लक्षांत घेवपाचें गव्हर्मेंटान CM सांगता व्हडलें व्हडलें पूण न्हू हांगा येवन कळटा बाबा कितें गोंयकाराची परिस्थिती पळय ती ही बी कळटा गरजेची परिस्थिती हे भुरगे पळय बाबडे हे नेबराचे हांगा सरलेच पूण ते आयज बेकार भितर वचपाक तांकां एंट्री ना हे पळय हे सेक्युरिटी पासून पळय दादागिरी चलता हे जावंक फावना आमी गोंयकारां खातीर कोत्ताय कितें करूंक जाय पळय तें तर आमी कितें आदीं एक आमी गाल्फान आसले तेन्ना एक नासले पण आतां गोंयान इतल्यो कंपनी येवन तरी जावन भुरगे हांगासर थिंगासर हेडपाचे फॅमिलीक सोडून फॅमिली हांगासर आहा पूण आमचो गोंयकार बाबडो भायर थिंगा सफर जाता एकटो तें जावंक जायना तर कितें तर इनिशिएटीव घेवंक जाय गव्हर्मेंटान तर आमी आमच्या सायडीक कशेंच सोडचें ना आमकां जाय गोंयकार आमकां जाय आमचे गोंयकार यूथ बाबडे आपल्या पांयांनी उबे रावलेले आनी ह्या कंपनीनी काम केल्लें देव बरें